मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या वर्सा आमच्या पिरगेजेचें फेस्त आचरण करूंक आमकां फावो जाला. आदल्या वर्सा आनी ताचे उपरांत आमी कितेंय करता, कसलेय सरमळ चलयता, तसल्या वेळार आमकां एका तराची भिरांतूच दोसताली. पिडेचो वसो आनी तो आड आमच्या खातीर आसचे तसले निर्बंध, हे सगळे एका रितीन आमकां आमचो संतोश पुर्तेपणी आमी अनुभव करूंक आमकां साध्य जाल्लें पडना. पूण ह्या वर्सा देवान हो दीस आमकां दिला, आमी संतोश जावया. आनी पिरगेजेचें फेस्त म्हणटाना पिरगेजेच्या सर लोकांक खुद्द धादोसकायेची गजाल, कित्याक हो संभ्रम खाली आपल्या घरच्या सवे मात्र न्ही, आपल्या सैऱ्या धैर्या सवे, इश्टामंत्रा सवे, हितचिंतका सवे आमी हो संभ्रम चलयता. आनी ह्या खातीर आमकां ओर्ती धादोसकाय भोगता. आनी आमकां हांगासर ह्या पियूस नगर पिरगेजेच्या लोकांक भगवान पियूस भोव मोगाचो. आनी ह्या पासूनच ह्या सांतान खंयच्या संगतीक महत्व दिल्लें तें आमी आमच्या जिवितांत घेवन त्याच प्रकार आमचें जिवीत रुपीत करूंक मांडून हाडूंक आमी प्रयत्न केला, करन आसा. आनी ह्या पासून आज आमकां ह्या महान सांताचो उडास मात्र न्ही, ताची देख आमच्या दोळ्या मुखार आसनो, आमचें जिवीत ताणें दाखोवन दिल्ल्या वाटेन खंयचे रितीन आमी चलयचय आनी चलयलां तें नियाळ करूंक एक बरो संदर्भ जावन आसा. आयच्या वाचपांनी आमी आयकलें पयलें वाचप जेरेमियाच्या आपोवण्या विशांत. आनी हे आपोवणें लागलेलो जेरेमिया घुस्पडटा, ल्हान भुरगो उलोवंक येना सारकें. तसल्याक आपयता देव आनी येदी व्हडली जबाबदारी आपणाचेर घालता म्हणटाना ताका तें स्विकार करूंक खाऊ जेडी बगता. आनी त्या वेळार सोम्यान ताका दिल्लें धैर्य, ताका दिल्ली ती समजणी, तो खंयच्या संगतींत प्रवीण, खंयच्या संगतींत अस्कत, तें ताणें मतीन घेजय म्हणून ना. हें आपोवणें देवाचें आनी आपयल्लो देव तें जारी करच्याक जाय आसली सकत संपूर्ण तरान दिता. आनी ही विचोवण ह्या घडये केल्ली न्ही, बगार ताका ह्या संवसारांत येवच्या आदींच, जल्माच्या आदींच म्हणलें बरी देवान विचून विंगड करून दवरलेलो आनी आपलें उतर प्रकटच्याक ताका नेमलेलो. आनी हें समजतना आमी जाणा जाता आमचें तरी एकल्याचें जिवीत कितलेंय ल्हान आनी किरकोळ म्हूण आमच्या दोळ्यांक दिसत, आनी कितलें अस्कत आनी नाहव म्हूण आमकां भोगात, तरी पूण देवाक फावो म्हूण ताणें विंचलां वयतर देवाची मांडवळ आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत तो जारयेक हाडटा. आनी देवाच्या सत्तेचेर मात्र विश्वासून असली एक जबाबदारी घेवंक साध्य. आनी दुसरें वाचपी भोव स्पश्ट रितीन आमकां समजायता सांग पावल आपणाच्या विसावा विशांत आनी आपणें चलयल्ल्या कवळीकपणा विशांत. मनशाच्या सत्तेचेर खंदून न्ही, त्या मनशांक खूश करचे खातीर
तांकां कितें आयकोंक जाय तें मात्र परगटिल्लें न्ही. बगार देव कितें परगटूंक धाडटा तें जारी करच्याक आपणाक आयिल्लो आनी मनशाच्या सत्तेचेर विश्वासून न्ही, देव दिता त्या कृपेचेर बंदून हें मिसांव आपण जारी करता म्हणलें. आनी शुभ वार्तेंत सुम्यान आमकां भोव स्पश्ट रितीन समजायलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. आनी ह्या मोगांत ताच्या पाटलावदारांनी आसा जाय. आनी हो मोग वळखून जाणा जावन कोण जियेता तसल्याचो संतोश भरपूर जाता. भाव भयणीनो, आमी एक विशिश्ट काळार आसा हांगा. आमच्या गांवांत पोट प्रक्षुब्ध परिस्थिती खूब जाल्या. जाती धर्माच्या निभान थंय हांगा जीव काडूंक सयत फाटीं सरानातल्या तसली परिस्थिती आमच्या ह्या देशांत आसा. आनी ताच्याकी मोठें अल्पसंख्याक म्हणल्या खातीर आनी आमकां क्रिस्तांव म्हणल्या खातीरच कितें राखून आसा म्हणल्यार तसलो आखांत आनी भिरांत एका कशी आमकां दसून आसा. पूण आमी समजूं जाय, आमी जेजू बऱ्या गवळ्याच्या पिंडाच्यो शेळयो. आनी देखून आज किर्तनांत आमी कितें म्हळें, सर्वेस्पर म्हजो गवळी. आनी जर सर्वेस्पर म्हजो गवळी म्हाका कितेंच बादक जायना अशें राखून व्हरूंक तो शकता. आनी आज कितें फाल्यां कशें दीस जालात त्या विशयान हांवें करची गरज ना. खरें चत्रायेन रावा जायी, पूण त्या गतीन भिरांतेन जियोंचेंच विसरोंक ना. कित्याक जिवीत दिल्लो देव ती आमची वाट चलोवन व्हरता आनी आपलो हिंड सुरक्षीत राखूंक शकता. ही पातळी आमचे थंय आमी दृढ करून दवरी जायी. आनी तसल्या वेळार सुम्यान आमकां दिवंक आशिल्लो तो संतोश आमचे थंय भरपूर जातलो. सुम्याचे साकर म्हणून ताणें आमकां म्हणोंक ना, इश्ट म्हणून आमकां आपयल्यात. आनी ताच्या मोगांत आनी ताच्या इश्टगतेंत आसलेल्या त्या संदर्भात ताची सतत ताची ससाय परत्या रितीन आमकां चलोवन व्हरता म्हणलें तें दृढ सत आमी आज परत आमच्या मतींत घेवया. भगवान पियूस जावो आपल्या जिणेंत आपणाच्या विसावांत असल्याच एका परिस्थितींत पाशार जावन गेल्लो. दुबलो तो जावन जल्मल्लो 1835 इस्वेंत. दुबळीकायेन आपल्या शिकाक मुखार संवसेंत कश्ट म्हणच्या तसल्या स्थितीन सयत एक उर्बा ताचे थंय आसली. एक याजक जावची आशा आनी ती पूर्ण करच्याक कसलो त्याग करून की तो मुखार सरता. आनी 23 वर्सांच्या प्रायेर एक याजक जावन ताका वर्द दितात. एक फिरकस याजक जावन आनी उपरांत ताची सामर्थ्य पळोवन एक सेमिनरींत शिकोवचो प्राध्यापक जावन आनी उपरांत एक बिस्प जावन आनी निमाणें कार्डिनल जावन आनी 1903 इस्वेंत पवित्र सभेचो पापसाहेब जावन ताका वेंचतात. आनी ह्या सर संदर्भांनी ताणें दुबळीकायेन जियेल्लो आनी ही दुबळीकाय दिसायची सोम्याते ग्रेस्त आपणाक करूंक शकता म्हणलें जाणा जाल्लो. आनी सगळ्या ताच्या जिविताच्या हर एका दिसा सोम्याते आपली ग्रेस्तकाय पळोवंक तो मुखार सरलो. आनी आज ताका आमी मान करतना आमचो पात्र म्हणून ताच्या जिवितांत ताणें प्रामुख्याच्या दिल्ले थोडे विशय आमी आज परत्यान उडास हाडूंक फावो. सर संती क्रिस्त थंय नवसरूंक एकठांवक ताणें आपल्या कवडीपणाच्या वावरा वेळार विशेष मेहनत घेतिल्ली. आनी ह्या खातीर जें कितें आमचो भावार्थ आमकां शिकयता
आनी आमच्या भावार्थी जिविताचे संप्रदाय रिती रिवाजी कितें आसात ताचो गूढ अर्थ आमी समजूं जाय. खाली हें नवें तें आकर्शीक असल्या चिंतपान खंयचेय नीस घुडायेन आमकां बऱ्याक पावचें आमी तिरस्कार करचें न्हय. आनी ह्या पासूनच त्या काळार प्रचलीत आसलेल्या आधुनिकपणाच्या वाऱ्याच्या विरोध पवित्र सभेचे संप्रदाय राखून उरच्याक भोव मिनतेन तो वावुरलो आनी ह्या संगतींत ताणें जायती मिनत घेतली आनी ह्या खातीर जायतो तिरस्कार आनी टिकाई ताणें घेवंक पडली. पूण सुम्यातय ताचो भावांत थीर आशिल्लो आनी जें कितें सुम्यतान आपणें शिकलां तेंच आपूण उखलता म्हणल्यार सत्य तो जाणा आसलो जाल्यार कसल्या विरोधपणांनी ताणें जें कितें आपूण एक पवित्र सभेचो श्रेश्ठ गवडी जावन करूंक जाय तें करच्यांत केदींच तो फाटीं सरलो ना. ताणें सांगलेल्या थोड्या संती विशयांत आमी नियाची गरज. आमी जाणा भुरगीं ताच्या नेणटेपणा वरवीं देवाक भोव मोगाचीं. पूण आमकां वाडोवन येतना आमचें नेणटेपण भुरग्यांतय आसलें तितलें प्रार्थना व्हरूंक आसा ती. कोण प्राजीत करन त्या मार्फत प्राजिताची जिणी जिवंक आनी देवाक लागीं सरोंक थोड्यांक मात्र साथ दी. ह्या व्हड रितीन पवित्र सभेच्यो जबाबदाऱ्यो घेवन परत्या सोंसणीकायेन वावरून आसूंकी सगळ्यांक आसा ती. पूण ह्या आमच्या पात्रोन संतान एक ल्हान वाट आमकां आनी खचीत वाट दाखयली आनी ती जावन आसा एवकरिस्तांत आमी भाग घेवची. आनी ह्या मार्फत एवकरिस्त आमकां आमच्या साद्या जिवितांत आदार जाता, आमचें आत्मीक पोशण जाता, आमकां आत्मीक उजवाड दिता आनी आमचें जिवीत सुम्याक मानव सारक्या वाटेन जिवंक आमकां आदार दिता. आनी ह्या पासूनच ताणें पयलो कुंगार तोड त्या प्राय दिनातले पूण बुद्धी प्रकाशाच्या भुरग्यांक कसो दी जाय म्हणून ताणें थारायलें. आनी ह्या मार्फत जेजूचो लागशिल्लो सांगात भोव ल्हान प्रायरत्न भुरग्यांनी घेतलो वयतर त्या मार्फत पवित्रपणांत सुम्याक मानवच्या रितीन जियोवच्यांत एक व्हड आदार जाता म्हणलें तो समजालो. पवित्र क्रिस्त भेटोवचें आनी ह्या मार्फत मेळचें तसलें हें पवित्रपण आपणायिल्ल्यान आमचें जिवीत देवाक मानवा सारकें जिवंक आमकां आदार मेळटा. आनी ह्या खातीर आमचो पात्रो सांत जायते वावरलेलो. आनी हे आमकां हांगाच्या पियूश नगराच्या तिर्कसकरांक भोव बऱ्यान कळीत आसा आनी देखून हांगासर दिसपट्टे एवकरिस्तान भाग घेवंक तसो हेर खंय पळोवंक मेळना तितलो आसा म्हणून आमी सांगेत. आनी हे धोड आमी रुथा केल्ली ही वाट एवकरिस्त मार्फत सुम्याक लागीं सरचें आनी सुम्याचें जावन जियोवचें आनी ताच्या पोशणान आमी धेरान आनी सत्तेन भरचें हें आमी मुखार दवरची गरज. खंयच्याय कारणान आमी ह्या एवकरिस्तांत आनी एवकरिस्तीक पोशणांतावन पयस रावनासता सुम्याक लागीं सरोंक ही एक सोंपी वाट ताणें दाखयली. तोड परत्या रितीन पवित्र सभेच्यो रिती रिवाजी साद्या लोकांक अनुसरण करून कस जावन त्या संदर्भात देवस्तुती सकट लोकांकी भाग घेवंक जावचें तसली जायसे म्हूण ताणें विनत घेतिल्ली. सादें संगीत आनी ह्या मार्फतच तांकी ह्या दैवीक गायनांत भाग घेवंक अवकाश जाय म्हूण ताणें शिकयल्लें आनी त्या प्रकार सगळी मांडावळ जाल्ली. आनी आमी जाणा आतां आमकां हर एकल्याक आमचे भाशेंत मात्र न्हय
आमच्या तांकी हर एका देवस्थितीच्या वांट्यात सहभागी जावचे तसले आमकां भाग फावो जाला आनी हें आमी जाणा जावन हर एका एवक्रिस्तीक संभ्रमांत आनी इगर्जेन चर्चा हर एका कार्याळ जावन उर्बेन भाग घेवंक एक अवकाश आसा आनी हो अवकाश आमी बरो उपयोग करचे आनी त्या मार्फत सगळ्याची आशिर्वादां जोडून मुखार सरचें गरजेचें। भाव भयणीनो, आयच्या दिसा आमकां मेळिल्ल्या सर कृपे देण्या पासून देवाक अर्गां दिता। ही देणी आमी आमच्या विनंतेनच घेतली न्ही जायत, पूण आमच्या मालगाड्यांनी तांच्या त्याग आनी साखरेच्या मार्फत आमकां अनुभव येयल्यात आनी देखून ही फिरकस आनी ह्या फिरकसेचें भावंती जीवन आमचें आनी एक कुटुंब कशें आमी जियेल्ल्यात खरी दादोसताय आसा म्हणल्यार आमी वळखून घेवया आनी जशें आज व्हरते उर्बेन आनी संभ्रमान ह्या फस्तांत आमी भाग घेता त्या मार्फत चड आनी चड आमचे मदलो भाव बंदोपणाचो संबंद दृढ जावं दी, एकामेकाच्या गरजांक पूर्णपणी आमी आदार दिवन त्या मार्फत जेजू आमच्या बऱ्या कवळ्याच्या हिताच्यो ताच्यो शेळयो कश्यो जावन जिवंक आमी प्रयत्न करया आनी आमच्या बऱ्या कवळ्याचो आदार आनी सांगात मागया। आमेन।